कॉन्स्टिट्युन्सी वायज तुमचे जर यादी जर असली सगळे मिडिया डिजिटल इवन रेजिस्टर नसल्यार तुम्ही जे आमकां नांवां धाडटले तेंचे एक्झिक्युटीव चॅकअप करपाक आनी फ्री हेल्थ कॅर तांकां वेगळे इन्शुरन्सचे जे फुडें वचून करपाक आमी ठरयल्ले आसा म्हणून तुमी आमदाराचे थ्रू केन्नाय आमकां सांगा गव्हर्मेंटान सांगू प्रायवेटान तुमकां मना सारके आमी लिस्ट आउट करपाक चालू केल्या आनी पूर्णपणे तुमचेर लक्ष दवरपाचें आमी काम आमी करतले. The person responsible for transforming all healthcare in Goa, म्हणजे आमचे विश्वजित राणे सर. माझ्या माध्यमांतल्यान जे माझे पूर्ण पावर हा हो प्रोजेक्टाक आमी सगळे फंड मॉडर्न मार्केट कॉम्प्लेक्स वास्को हो प्रोजेक्ट आनी हे एक सुंदरसो प्रोजेक्ट बरो कन्सल्टंट घालून त्या दाजी आनी तेजे स्वप्न आनी तुमचे वास्कोकारांचे जे स्वप्न आसा ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा. हांव आयज वास्कोचे जनतेक हांव सांगूंक सोदतां हांगा खंयचेच कावन्सिलराचेर मतभेद न करता सगळे कावन्सिलराक आमी फंड अलॉट केल्लो आसा.